गोंयचो पयलो मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकराची जयंतीच्या निमतान शेनवारा तांकां आर्गां ओंपली. भाऊसाहेबाच्या जयंती निमतान मिरामार इस्कोलाच्या भुरग्यांनी ह्या कार्यावळीक हजेरी लायिल्ली. तशेंच राजकी फुडारी आनी पक्षांनी आपापल्या परीन तांकां आर्गां ओंपली. पळयात. साखळेचो आमदार दोतोर प्रमोद सावंत आनी दिवचलचो आमदार चंद्रकांत शेटयेन मिरामार भाऊसाहेब बांदोडकराचे समाधी कडेन वचून ताका आर्गां ओंपली. ह्या वेळार शाळेची भुरगीं हजर आसलेली. पळयात. भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या जयंतीच्या निमित्तान जो राज्य सरकारच्या वतीन तांकां श्रद्धांजली अर्पण करपा खातीर हांव आशिल्लो, तांच्या फॅमिलींतले मेंबर आशिल्ले, आमचे नवनिर्वाचीत दिवचलेचे आमदार डॉक्टर चंद्रकांत शेटये ते आशिल्ले. भाऊसाहेब बांदोडकरांची सदोदीत गोंयकार, समेस्त गोंयकार शैक्षणीक क्षेत्रा खातीर सदोदीत ते याद काडली वता. गोंयांतले गांवांतली प्राथमीक शाळा गांवागांवांत करप हें भाऊसाहेब बांदोडकरांच्या पुराय टेन्युअरांतल्यान जाल्लें. निश्चितच रित्या म्हणजे आतांचे 60 वर्सां मेरेन आसलेले लोक हे केन्नाच विसरूंक शकना की तांच्याच खातीर प्राथमीक शिक्षणाचे धडे हे ते गांवांत आपल्याक घेवंक शकले. नाजाल्यार तेन्ना ट्रान्सपोर्टेशन्स नाशिल्लें म्हणून प्राथमीक शिक्षण दुसरे कडेन घेवप हें तेंच्या खातीर खूब कठीण आशिल्लें. बट तेन्ना लोक प्राथमीक शिक्षण त्या शाळां खातीर घेवपाक शकले. हांव परत एकदां गोंय सरकारच्या वतीन, गोंयच्या लोकांच्या वतीन भाऊक मानवंदना दिता. भाऊसाहेबाचे शिक्षणीक मळावयलें योगदान खूब व्हड आशिल्लें. ताणें पुराय गोंयभर शिक्षणाचे विस्तार केल्लो. पूण आयज तरणाटे खंय तरी पयशांच्या भकीक पडटा, जें जावपाक जायना. ह्या शिक्षणाचो पुरेपूर फायदो करून घेयात अशें म्हणत रवी नायक, सुदीन ढवळीकार आनी गोविंद गावडेन ताका मानवंदना दिली. आयकात. सगळ्यांक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. आज भाऊसाहेब बांदोडकराच्या जयंतीच्या निमित्तान आज आमी ह्या फर्मागुडीच्या पवित्र अशा गणपतीच्या आवारान जमिल्ले आसा. एक ज्या मनशान सातत्यान गोंयचे पयले भाग्य विधाते मुख्यमंत्री म्हणून बहुजन समाजांतल्यान मुखार आयले आनी अशा मनशान खास करून खेळ आनी जें शिक्षण जें आसा त्या शिक्षणाक बरे तरेचें प्राधान्य दिलें. पूण बरेचशें दिसता, आज ज्या गांवागांवांनी आज शाळा पावयल्यो, खरें म्हळ्यार आज बहुजन समाजाक ह्या भाऊसाहेब बांदोडकारान मुखार व्हरपा खातीर प्रयत्न केलो. आज भाऊसाहेब बांदोडकर रडटा आसतलो की बहुजन समाजाक शिक्षण दिलें तेजो फायदो कितें जालो काय अशें म्हणून. कारण आज ज्या मनशान राजकीय क्षेत्रांत येवन गोंयांत एक क्रांती हाडली, क्रांती कसली? शिक्षणाची क्रांती. प्रत्येकाच्या घराघरान शिक्षण पावयलें. पूण आज सबंद गोंयानूच उलयता हांव की खंयचे खालचे नीच तकलेचें राजकारण आज चलिल्लें आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरान कोणाक 4 आणे किंवा 8 आणे किंवा 1 रुपये दिले ना मतां मारपा खातीर. पूण आज जें सद्या सांवार जो चलिल्लो आसा हो खरो म्हणल्यार ह्या बहुजन समाजाचो आनी गोंयचो एक विध्वंस जावपाच्या मार्गाचेर आमी पाविल्ले आसा. जो दीस साजरो करतात, बाबूसाहेब बांदोडकराची जयंती. आनी आमी हो 1984च्यान आमी हांगसर जे आसा आमचे पोंडा जेसी आमचे हे ऑर्गनायज करतात. सामके कंटिन्युअसली आमी चालू आसा हे आमचे. आनी सगळे भुरग्यांक आमी जे बांदोडकरा संबंदी जे कितें विचार आसा ते लोकांक फुडें व्हरपा लागून आमी भुरग्यांक लागून ते भुरग्यांक, तो एक स्पोर्ट्समॅन आशिल्लो, ते स्पोर्ट्स संबंदी ते ताका एक हें आशिल्लो, मोग आशिल्लो, प्रेम आशिल्लो. आनी आमी स्पोर्ट्स म्हणजे आमचे फिजिक्स जे आसा, आमी आमचे बरें दवरपा लागून, आमचें शरीर बरें दवरपा लागून स्पोर्ट्साचें चड म्हत्व आसा. आनी तेणें ताका लागून आयज ताणें खुबशे गोंयांक खेळा लागून केल्लें आसा. आनी हांगाय बी आमचे सगळे तरी शाळा हे ते इस्कोलां सगळी केली. पूण त्याच बरोबर तेगेले एक विचार आशिल्ले की बारीक लोक जे आसा, खंयचे समाजा लोक आसा, ते गरीब लोक शिकचे, तेवूय फुडें येवचे. तेवूय एक बाबा एक एक विचार कितें शेंकडो वर्शी गुलाम कशे आशिल्ले, शेंकडो वर्शी अन्याय अत्याचार जालो, 450 बागले ते गुलामगिरी आमी उरले. तिच्या मुक्त जाल्या नंतर तेजे हें आशिल्लें की हे लोक शिकचे, गरीब लोक शिकचे, फुडें वचचे आनी सगळे जे आमचे भितर कितें जातीचे हेचे तेजे दोरी आसा ते पयस जावचे, हे तेजे विचार आशिल्ले. ताणें चड करून तो भाग घेतलो आनी ते प्रमाणे ताणें भाऊसाहेबांनी केल्लें आसा. भाऊसाहेब बांदोडकरांक विनम्र अभिवादन. आणि गोंयची सुरवात राजकारणात जर कोणी केली तर ती भाऊसाहेब बांदोडकरांनी केली. आणि ताजी आज जयंती. सबंद गोंयच्या गांवागांवांत जर कोण त्या वेळार पावले आसत तर ते भाऊसाहेब बांदोडकर आणि मगो पक्ष. आणि हांव सदांच म्हणटा, ह्या मातयेंतलो पक्ष अजून जैतिवंत जायत आसा आणि मुखारूय जायत रावता. जाल्यार पिळगांवचे सरकारी शाळेंतल्या माणकुल्या भुरग्यांनी भाऊसाहेब बांदोडकराच्या जयंती निमतान कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. पळयात. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिग्स आनी फोंडेच्यान कृष्णा नायक.